नमस्कार. आयच्या हेडोनात तुमकां सगळ्याक येवकार. आज आमचे बरोबर असे गेस्ट आसात जांकां गोंयच्या राजकारणाचो फाटल्या 4 दशकां परस चड अनुभव आसा आनी सद्याक परत फुडल्या वर्साक जेन्ना लोकसभेची वेंचणूक जातली तेन्ना ते कितें करतले हाचेर म्हाका दिसता सगळ्यांची नजर आसा. आज आमचे बरोबर स्टुडियो भितर आसात दक्षिण गोंयचे खासदार फ्रांसिस सार्दिन सर. वेलकम. हांव सुरवात सद्याक जो बोवाळ चल्ला त्या बोवाळा वेल्यान करता. तातूंत भितर कांय जाणांनी कोण मनीस ताचे मागीर येवया आमी. कांय जाणांनी तुमच्या परफॉर्मन्साचेर प्रश्न उपस्थित केल्यात. ते म्हणटात की सार्दिन बाबा कडच्यान जी अपेक्षा आशिल्ली तशें तांचे कडच्यान परफॉर्मन्स जालें ना. हाऊ डू यू रिस्पॉन्ड टू दॅम? सी पॉलिटिक्सांत 2 गिन्साचे मनीस आसात. जे आमचे फॉलोअर्स जे आसात ते भरपूर खुशी आसात कित्याक जे आमकां फंड्स मेळटात ते सगळे हांवें फंड्स युटिलायज केल्ले आसात. 2 वर्सांचे आमकां फंड्स दिवंक नात. 2021 5 कोट्यो, 21-22 आमकां फकत 2 कोट्यो दिल्यो. सो आमच्यो 8 कोट्यो आमकां मेळूंक नात. हेर जे पयशे आसात ते हांवें सगळे युटिलायज केल्ले आसात. जायत्यो वस्तू केल्यो. जे पांगडे जे आसात हँडिकॅप तांकां 40 सुमार 3 व्हिलर्स दिल्यो. कितल्यो सिमतेर केल्यो, जॉगर्स पाथ केले, ग्रावंड केले, जायत्यो वस्तू केल्यो. आतां जे आमचे बराबर नात, आमचेर कॉन्ट्र वोट दिलो, ते कितलेंय केलें म्हूण ते एप्रिशिएट करनात. जे गोंयचे इश्यूज जे आसात, खंयचो इश्यू म्हणून नाका, आय हॅव रेज इट इन द पार्लिमेंट. आयदर आय हॅव स्पोकन देर, and when I didn't get a chance, I've written letters to concerned ministers, prime ministers, and I've got their reply. So उमकेंच हांवें गोंयच्या खातीर कोण नासो दवरूंक ना. आनी आमचे सगळे मानतात की सार्दिन्यान जायत्यो वस्तू केल्यो. एक गजाल ताचो सगळो सुरू जालो जेन्ना चर्चिल बाब उलयलो तेन्ना. आतां चर्चिल बाबान जो पयलो जो इशू काडलो तो म्हळ्यार ताका दिसता की सावथाचो सीट आज बीजेपी सुशेगाद जिखपा शकता. वॉट इज युअर असेसमेंट? ना, गेलते पाटी तो चिंतालो बीजेपी जिखतलो म्हूण. कित्याक चर्चिल म्हणटात तो हुंयचे पार्टी बराबर ना. तो आपणाक पडे कितें बऱ्याक पडटा. कोंकणी भाशे म्हूण न्हय, वारी मात तो सूप दवरपाचो. सो आज ताका बीजेपीन कितें पयशे दितात आनी कितें करतात तो ट्राय करतलो ही पावटी बसपाक, जे एंटी बीजेपी वोट्स आहाय ते फोडपाक. पूण आयज ताका फॉलोईंग ना. आदलो चर्चिल आतां ना. आज चर्चिला बरोबर थोडे फोटींग जे आसात जे पयशान घेवपाक शक्य आहा ते मनीस चर्चिला बरोबर आहाय. एरान ताका सगळ्यांनी सोडलो. आज म्हणटा तुमी चर्चिलाक पयलीं आशिल्लो तो वालोर ना म्हणटा तुमी. मागीर एक जो प्रश्न येता ताजेर जो तुमी ताका रिप्लाय केलो वीच इज व्हेरी इंटरेस्टिंग. आनी ताचेर म्हाकाय तो खूब इंटरेस्टिंग दिसलो की यू सेड दॅट गोंयांतली वर्स्ट डिफेक्शन्स आनी वर्स्ट करप्शन ही चर्चिला लागून जाली म्हण. चर्चिल बाब वॉज इन द स्टुडियो अ वीक एगो आनी हांवें तांकां हो प्रश्न विचारलो करप्शनाचेर. तांणी म्हाका सांगलें की करप्शन म्हणपा लागलो सार्दिन बाबान आपल्या परस चड केलां आनी डिफेक्शन म्हणपा लागलो आपूण आय एम प्राऊड ऑफ इट. ही सेड दॅट आपणी केल्या ती केल्या न्ही, आपूण ना कसो म्हणटलो. ऑन बोथ दीज काउंट्स आफ्टर लिसनिंग टू द रिप्लाय तुमची भावना कितें? हांवें म्हणलोलें आनी परतें म्हणटा. डिफेक्शन पयलीं आशिल्ली, आमी सरगाड नाय, पूण तो एजसान सारकें वाडलें. आनी थोडे जेन्ना ही सेंग ही इज प्राऊड ऑफ इट, थोडे फेमस जातात बरें करून आनी थोडे वायट करतात फेमस जावपाक. तो ते कॅटेगरीन पडटा. संवसारांत सगळे बरें करून फेमस जावंक नात. थोड्यान वायट केलें ते प्रेज पडले, जायते पडले तांकां, पूण ते फेमस जाले. तो ते कॅटेगरीन पडटा. करप्शन कोणूय जाल्यार सांगतलो आमी करप्शन म्हणलें केन्ना करूंक ना आनी आमकां गरज पडूंक ना. आमी लोकां गेली कामां खातीर सदांच झगडल्यात. सो चर्चिलालें हें उलयत तें ताणें कितेंय तरी उलोवपाक जाय, सो देखून तो उलयता. तुमकां कितें दिसता की हें जे अकस्मात चर्चिल बाब उलोवपाक लागला, this is about Churchill's survival
or this is about BJP's game plan salset? सी दोन्ही वस्तू जावपाक शकताय पूण म्हाका दिसना BJP तितली पिश म्हूण तांक आपणा लागून तो जाय म्हूण कित्याक तेय जाणोय ताका आतां फॉलोईंग ना पूण आतां तोय फुडें हें कोत्ता ते आपली सर्वायवराक कित्याक एक पाट पळयलें की तो ताजी धूव बसुल्ली ती सगळ्या लोकांक रिजेक्ट केली आनी हे मुखार आनीक ताका कोणशाक उडयतले लोक हो दुबाव ना देखून तो आपले सर्वायवल धांवपाक जाय म्हूण हें ताणें सगळें सुरू कोत्ता बीजेपीचे जेन्ना हांवें क्वेश्चन केलो एंड यू अगेन रेफर्ड टू यू तो म्हणपा लागलो पयले बीजेपीक पावरा हाडपी मनीस सार्दीन बाब आज म्हणपा लागलो सार्दीन बाब आपल्याक कित्याक क्रिटिसायज करता आपूण बीजेपीचे फावराद उलयल्यार या हांव विचारपाचो पयर विचारले ते भशेन तूं कितें म्हूण काय म्हूण पूण हांव स्टुडियोन तें विचारना कित्याक सरकार म्हणटा तो चीफ मिनिस्टर आलो तांणी म्हाका चीफ मिनिस्टर केलो हांवें BJP हाडूंक ना एक 3 मंत्री दिल्ले तांकां बिकॉज इट इज गिव एंड टेक जेन्ना रावी नायक एंड कंपनी 8 जाण रावी नायक एज अ लिडर ऑफ द ऑपोजिशन आनी 8 जाण जॉईन जाले BJPक तेन्ना BJP आयली हांवें BJP हाडूंक ना तांणी म्हाका चीफ मिनिस्टर करून मुगे सरकार केलो आनी जेन्ना हांव BJP म्हणून काम करनासलो तांकां हेल्प करनासलो कितें गांवांत तें काम केलें आनी हांव तेंगेल आयकना म्हूण कळ्ळें तेन्ना तांणी म्हाका उडयलो सो दॅट वॉज तुम्ही म्हणटात की यू कॅनॉट बी ब्लेम्ड फॉर ब्रिंगींग BJP टू पावर 2 कारणां खातीर तुम्ही म्हणटा पयलीं सरकार तुमचें आशिल्लें आनी तुमी तांचें आयकना म्हणूनच ताणें सरकार उडयलें तुमी जर BJPचें आयकताले आनी BJPचें जर काम करताले BJP सरकार उडयनाशिल्ली ह्या पॉयंटाचेर आय एम गोइंग टू द नेक्स्ट व्हेरी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन एंड दॅट क्वेश्चन इज आजची BJPची परिस्थिती फॉर साऊथ बिकॉज लास्ट टायम यू वन बाय 9,700+ वोट्स आणि त्या टायमार सावथाक BJP काँग्रेसी बरोबर दिगंबर बाब आशिल्ले रवी बाबूय आशिल्लो आणि इंटरेस्टिंगली एट दॅट मुमेंट सुदीन बाबूय आशिल्लो बिकॉज ऑफ द लोकल पॉलिटिक्स दॅट हॅपन्ड दॅर आज हे तिनूय मनीस BJP बरोबर आसा हाउ डू यू थिंक दॅट इज गोइंग टू अपसेट युअर वोटिंग कॅल्क्युलेशन दोन वस्तू हे लिडर गेल म्हूण लोक तांचे बरोबर BJP कोसूंक नात सो म्हाका मातशें पूण चिंतूंक नाका खूंय गेल्यार एक्सेप्ट मडगांव आमकां घोडे आमी लक्ष घालनासल्यार आमकां एफेक्ट जातलें एरकोडेन आमकां मातशें पूण एफेक्ट जावपाचें ना कित्याक आमी पळयल्ले आसात हे गेल्यात पूण लोक तांचे बरोबर वचूंक ना फाटले पावट आम आदमीक आपाक अबाउट 20,000 एन ऑड वोट पडले मुगली कॅल्क्युलेशन प्रमाणे हांव तांकां 12,000 दोत्तालो पूण दे स्टार्टेड 6 months 7 months ahead हे पावटी तें ना हे पावटी लोकांक कळटलें हो सेंट्रल गव्हर्मेंट फकत 2 पार्टी जिखपाक शकतात आयदर BJP और काँग्रेस हेर आसात ते फकत वोट फोडपाक ते आमी लोकांचे नोदरी हाडल्यात सो म्हाका दुबाव ना हे पावटी सावथ गोवा सीट हांव बसल्यार 100% हांव जिखतलो कित्याक फाटली पावट म्हाका 20 दीस मेळ्ळे आतां हांवें इतली काम केल्लें आसा लोक जाणात आनी म्हजें देर सदांच लोकां खातीर उक्तें आसा हांव लोकांक सदांच म्हणटा कितें काम आसलें हाड्यात सगलीं काम जायच नाय पूण तूं म्हजी नोदरी हाडनासलें एकूय काम जायचें ना हें हांव सदां लोकांक सांगता आनी हे पद्दतीन हांव म्हजीं पावलां मारता एक गजाल आसा की मडकयन लास्ट टायम तुमकां सबस्टेन्शियल लीड दिल्ली विच इज इफ यू टेली जाल्यार इट कॅन बी कन्सिडर्ड एज द लीड दॅट यू गॉट आज तुम्ही मडकय सारख्या और फोंडा सारख्या तालुक्या कडेन मडकय कॉन्स्टिट्युएन्सी फोंडा तालुक्या कडेन कशें पळयतात बिकॉज लॉट हॅज चेंज सिन्स युअर लास्ट इलेक्शन ओन्ली मडकय म्हाका सुदिनाक लागून वत पडलें एरकोडे आनी हुंय न्ही इनफॅक्ट फोंड्या BJPक थोडे मायज पडले कित्याक जालें कितें जालें तो मिटींग करूंक वतालो ताका दिलें ना ती खबर नाका सो ओन्ली मडकय इल्लें एफेक्ट जातलें
एर कडेन मातशें पूण कांय एफेक्ट जायना तुमकां कांयच आनी डिफरन्स जातलो अशें दिसना. ना. एक जो मेजर आसा आनी यू गॉट अ ह्यूज लीड इन स्पायट ऑफ दॅट आम आदमी पार्टीची 20,000 मतां ही सालसेती. आज अशें दिसता की बीजेपी हॅज सक्सिडेड इन डिवायडींग सालसेत. आज काँग्रेसीचे जर आमदार जर म्हळें जाल्यार काँग्रेसीचो आज एकूच आमदार साश्टी भितर उरला. हे जे साश्टीचें इक्वेशन आसा बिकॉज यू आर अ व्हेरी एक्सपिरियन्स्ड पॉलिटिशियन. तुम्ही 10-12 इलेक्शन पळयल्यात, 10 फावटी जिखल्यात इलेक्शनां. आज जेन्ना हे साश्टीचे जर वोटिंग कॅल्क्युलेशन पळयलें, डू यू थिंक बीजेपी हॅज सक्सिडेड इन मिशन सालसेत? बीजेपीक फाटली पावटी तोड वत पडटलें साश्टींत. कित्याक जें बीजेपीन केलां तें लोकांक मातशें बरें दिसूंक ना. तांणी जेन्ना लोक तांचे बरोबर नात, तांणी लिडरांक पयशांनी घेतल्यात. 1-2-3 जाणांनी गोडे पयशे घेतलो ना. हेर सगळे स्वार्था लागून बीजेपी बरोबर गेल्यात. तांक कोण म्हणटात ते भशेन 40 ते 50 कोट्यो दिवन तांकां एरो दानिल्ले आसा. सो लोक हें जाणा आनी लोक हे लिडरांकूय बक्षीस ना आनी बीजेपीकूय बक्षीस ना. कित्याक 2 वस्तू आसात. कोण तुका फाल्यां कोण फारान मारता तो प्रेस पडटलो, पूण ताका तरी कोणें धाडला तुजेर विरोध आहा ताणें तुका मारपाक तोय भितर पडटलो. सो ते पासून हे गेले ते फोटींग आनी बीजेपी फोटींग म्हूण ते तांकां घेवन गेल्ले आसात. बट तुमकां काँग्रेसीची परिस्थिती जर पळयली आतां, आर यू नॉट वरीड? कारण साश्टी सारक्या गोंयचेर याच आमी विल स्टार्ट फ्रॉम सालसेत. साश्टी सारक्या तालुक्या भितर जो काँग्रेसीचो एका काळावेलो काँग्रेस इज टू स्टार्ट विथ 6 to 7 इन सालसेत आज एकाचेर येवन पावल्या. एज अ सिनियर काँग्रेसमॅन, आर यू नॉट वरीड लुकिंग एट द स्टेट ऑफ काँग्रेस रायट नाव? Not at all. Only one thing we have to do. We have to start early. We should not wait for the last moment. Because many a time we have seen voters, once they make up their mind, once they say are slow to imitate, but in the end they surpass the leader. So that's why we have to start early so that we convince the people. Today there are only 2 parties which can rule the country. BJP and the Congress. We have seen what BJP has done. It is divide and rule based on religion, caste, creed. Congress always tried to take everybody together. No doubt there have been also some mistakes, but it's not like today. See what has happened to the cost of living today. Now today only I was listening, petrol has come to $72 a barrel. And what is the cost outside? Our time it was $120, $30 and still it was 65. Gas पडय एक अजरा वयर पावलेलो आसा. एक बारीक मनशाचे नाय जेवपाक जाता. सगळ्याचे टॅक्स आनी मागीर बीजेपी दाखयता आमी पयशे मोडटात म्हणून. फाल्यां इफ my own income is increased 5 times, my living standard will change. So सगळे आतां ते पयशे मोडटाय म्हूण दाखयताय पूण लाखांनी कोट्यो टॅक्सान कोत्तात. एक गजाल जी आसा की फाटल्या आफ्टर एटलिस्ट 2019 ज्यो गजाली जाल्यात, तुमचे पयलीं 10 MLA गेले, आतां 8 MLA गेले. एक गजाल दिसना की पार्टी इज गोईंग थ्रू सिरियस क्रेडिबिलिटी क्रायसिस इन गोवा. Many times when you approach people say तुमकां न्ही वोट घालपाचो, तुमगे जिकुत्री धांवताय म्हूण. पूण हांवें तेंचे परती म्हणटा ते कित्याक दाखून धांवतात. आज हांवें पळयलें जाय ती वोटिंगाक लोक पयशे घेवन वोट घेतात. पयलें नाशिल्लें. कित्याक हे कोण बसतात ते तांकां पयशे दितात. तेच भाशेन हे बीजेपीन तांकां 30-40 कोट्यो म्हणजे 1000 लाख न्ही ते. सो दे हॅव फॉलन प्रे टू दीज ऑफर्स. सो लोक तांचे बरोबर वचूंक ना. आमी लोकांक सोजमायतात की काँग्रेसाचो कितें गुन्यांव. आतां हांव तुमची हिंगा आयला पत्तो तासुनो हांव घार पावतलो ना तें म्हजें आतां ना. सो हांवें देखून म्हणटालो जेन्ना ते डिफेक्ट जाले लोकांक तांकां घेराव करपाचे की तुमकां आमी निवडून दिले काँग्रेसाचेर
What right you have got to go to BJP? So लोक तुमकां एक थोड्यांनी- गजाल दिसता सादिनबा, बिकॉज ऑफ युअर वायड एक्सपिरियन्स आय एम आस्किंग दीस, बिकॉज तुमी सगळी तरेची वोटरूय पळयल्यात आनीक सामको 70तलो वोटर धरून आयचो वोटर सुद्दां पळयला. आमी लोकूय जबाबदार आसात ह्या सगळ्या गजाली लागून, की आमी एक अशी एक्सेप्ट करून चलतात की ओके पॉलिटिशियन डिफेक्ट जातलो जावं आनी नेक्स्ट टायम आमी ते व्हडले घेवन बसनात. डू यू थिंक पीपल आर ऑल्सो टू बी ब्लेम्ड वेन इट कम्स टू सच कायंड ऑफ थिंग? ना हांव लोकांच गुन्यांव कोन्ना, कित्याक सगळे हेजे पासून चिंतनात. जाय ते लोकांक आपलें दूख भोगलां की हें केलां तें, पूण थोडे तूं सांगते भशेन ते वेळार दाखयनाय, तांकां म्हणटा मुखार दीस हांव शिकोया. So people don't act like before immediately. They wait for the time to come, then they will teach them a lesson. एक गजाल म्हाका मुद्दम विचारपाक की द सपोर्ट फ्रॉम विदीन द पार्टी. कारण तुमचे बाबतीत हांव एक गजाल जाणा की तुमी जे काळजां आसा ते तुमच्या तोंडार आसा. तुमी भायर एक भितर एक अशें केन्नाच केलें ना. लोकांक बरें दिसूं वायट दिसूं यू आर व्हेरी स्ट्रेट फॉरवर्ड. हांव सुरवात करता असेंब्ली इलेक्शनाक सावन. तुमकां कितें दिसता आयचे घडयेक वॉट वेर द फेटल मिस्टेक्स दॅट द पार्टी कमिटेड ड्युरींग असेंब्ली इलेक्शन दॅट द पार्टी शूड बी केअरफूल when you are facing the Lok Sabha election now? गेले पावट जायते जे आमचे उमेदवार जे आशिल्ले तांकां भायले सान हाडले, जे आमचे पार्टीन नाशिल्ले. हांव सदांच म्हणटा जे आमी आयज पर्यंत पॉलिटिक्सां आसात, आमी जिखतात, हांव व्हड हुशार म्हूण जिखना. आमचे वर्कर्स आमकां काम करतात आनी थिंगा फर्स्ट क्लास वर्कर्स आहाय, मागीर सेकंड ग्रेड आहाय. जे फर्स्ट ग्रेड जे आसात many of them have aspiration to become MLAs. तांकां आमी प्रेफरन्स दिवपाक जाय. भायल्यांक हाडून आमी तिकेट दिवप न्ही. एवरी रूल हॅज एन एक्सेप्शन. हांव म्हणना एकूय हाडनाकाय म्हूण, एक एक फावटी हाडचो पडटा, कित्याक कोणूय येता आमकां जाय पडटा. पूण डोंट मेक एक्सेप्शन ए रूल. नॉर्मल जावपाक जाय. जे काँग्रेसाचे इतले तेंप वर्कर्स आहात, इतले तेंप काँग्रेसाक काम केलां, इतले तेंप काँग्रेस वयर दवरला तांणी, ते मनशांक आमी तिकेट दिवपाक जाय. डू यू थिंक इट वॉज अ लिडरशिपीचो फेल्युअर आशिल्लो एट द हेल्म ड्युरींग दॅट इलेक्शन? लिडरशीप हुंय गोंया भितर? येस येस, आय टोटली दॅट टायम आय क्रिटिसायज. आतां तें फाटलें उलोवन उपेग ना. आमी आतां नवो प्रेसिडेंट जाला. वी आर वर्किंग सो दॅट काँग्रेस कम्स अप अगेन. डू यू थिंक तुमकां पक्षाच्या भितरल्यान, कारण लास्ट टायमाक आमकां याद आसा टिकीट कोणाक, मागीर देर इज अ लॉबी काँग्रेसी भितरलीच जी सार्दिना आड काम करता, देन देर इज अनदर लॉबी जी तुमचे खातीर काम करता, आनी हे प्रत्येक खेपे काँग्रेसी भितर आमी पळयलां. आयच्या घडयेक सार्दिनबा तुवें एक बरी गजाल मांडली की फाटली खेपेक आपा सारको पक्ष सुद्दां 6 म्हयने पयलीं काम करपाक स्टार्ट केल्लें, काँग्रेसीनूय ह्या खेपेक वेळ वगडाय नासतना तशें काम करपाक जाय म्हूण. आज परिस्थिती बदलल्या. आज एटलिस्ट म्हाका 6 म्हयने पयलीं कळटलें की सार्दिनबाब कॅन्डिडेट म्हूण, काय परत 6 आठवडे मेरेन रावचें पडटलें? ना, कॅन्डिडेट कोण तो करचो ना, पूण पार्टी लायव्ह आसतली. सगल्याक आमी काम करतल्यात. कॅन्डिडेट कितें जाता 1 म्हयनो 1.5 म्हयनो मॅक्झिमम 2 म्हयने पयले, ताज्या पयलीं केन्ना काडना. सो पार्टीनूय पडयल्लें आसा. पूण 2 म्हयन्यांतूर पयलो कॅन्डिडेट कोण तो सांगलो आनी पार्टीन काम सुरू केलें. कसली बळी ना जिखपाची. देर इज इनफ टायम म्हणटा तुमी 2 म्हयने. 2 म्हयने मेळ्ळे. आज पक्षा भितर अशी परिस्थिती आसा की कांय जाण तुमचे अगेन्स्ट काम करतले, काय अगेन्स्ट काम करपी सगळे गेले आनी बरें जालें अशें म्हणटा तुमी? सी दोन आहाय. हय, सदांच थोडे तुजेर खुशाल नाय ते. थोड्यांक गाट्स नाय ओपन काम करपाक, कोण भितरल्यान करपाक ते कोतल्याय ती खबर सोडी. पूण हेर आमगे जे काम आमकां कोतल्याय तेजेर आमी जिखतात. ते कोंत्र कोत्ताय तांकां, ते चोरी कोत्तात कोंत्र, तांकां आमी केरू कोन्नाय. तुमकां तांकां केअर करून व्हडलो फायदोच ना. फायदोच ना. एक जो आर्ग्युमेंट येता आनी तो म्हळ्यार तुमच्या एजीचो आनी तुमच्या पक्षांतलेच कांय जाण हाजेर चड उलयतात पक्षाच्या भायल्या परस. ते म्हणटात की सादिनबाब आतां जाणटो जाला, तुमकां पळयल्यार आनी तुमचे कडेन गजाली मारल्यार म्हाका खंयच तुमी जाणटे जाले अशें दिसनात. पूण तुमगेल्याच पक्षांतले कांय लोकांक दिसता की यू शूड मेक वे फॉर यंगर जनरेशन नाव. हो जो यंगर जनरेशन ओल्डर जनरेशन वाद आसा ताजे कडेन तुमी कशें पळयता? सी एज इज अ नंबर. तूं भुरगो जावं आनी जाणटो जावं, if your health is not good, you have no right to continue in politics.
especially if you are a minister and all, you should resign. And that is what I have been always saying. So हांव म्हणिना की आज पर्यंत लोकांच्या मागण्यांनी आनी देवान म्हाका बरो आरोग्य दिला. आमकां ग्रावंडाचेर हेडूंक कोमनात, आमकां काम करपाक कोमनात आनी आज पर्यंत मुगेलें काम चालू आसा. आमकां जाय भुरगे आयलोले पूण भुरगीं काम केल्ले बेश्टे उलयताय तसली भुरगीं न्ही. उलयताय तांकां लोक वोट दिना, लोक पडकारी कोत्ता, तांकां आमदार म्हणू नाका, पंचायतान म्हणू नाका, म्युनिसिपालिटीन सगळ्यांक काम केल्ले मनीस जाय. हे समाजांत तांकां आमकांय जाय भुरगे वयर सरले पूण हाका टायम आहा तेन्ना आमी पळोवपाचें. तुमकां दिसता की आयच्या घडयेक एज हो फॅक्टर तुमच्या अगेन्स्ट काम करपाक शकना? मुजेरी न्ही, एरा पुऱ्या म्हणटा हांव बरो हेल्दी आहले. वॉट इज एज? भुरगीं तुवेन पडलो आसात. जे म्हाका उगड आसा आमचे थोडे आमदार हिंगा कोण हो शापाय तो शामाय म्हणटाले त्याच्याच घरांत पडलोले आसात. ते आमी लोकांचेर उलयच न्ही. सो एज इज अ नंबर, हेल्थ इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. तुम्ही म्हणटात की वयाचो एकच इशू घेवन कोणें आपले अगेन्स्ट बेश्टोच प्रचार करचो न्ही. दुसरी जो मुद्दा तो म्हळ्यार प्रतिमा, अगेन आय एम आस्किंग बिकॉज ऑफ युअर सिनियरिटी, इज द स्टेट ऑफ ओपोजिशन इन द कंट्री. सगळे जाण म्हणटात की बीजेपी हॅज टुडे बिकम अ इलेक्शन मशीन, इट्स हॅज बिकम अ इलेक्शन जगनॉट. आणि दुसरी वटेच्यान जर आमी पळयत जाल्यार देर इज नो फोर्स ऑन द सायड ऑफ ओपोजिशन which can match up to the kind of force BJP has created. Do you agree with that? आणि ओपोजिशनाची जर परिस्थिती सद्याक पळयली देशभर, तुमकां कितें दिसता? सी, ओपोजिशन एक आनी सरकार एक. आतां आमचो सरकार आसा देशांत आनी गोंयांत. ओपोजिशन एक पावटी कितें उलयता, इट फॉल्स ऑन डेफ इयर्स. Opposition can be voiced in the wilderness if the treasury doesn't want to listen to you. आम देशां पळयले those 3 farming laws, 700 लोक मेले, 1000 लोक एवरी डे स्ट्रायकींग आशिल्ले. सरकारान कितें केलें ना, तांकां मरूंक दिलें. पूण जेन्ना UP इलेक्शन आशिल्लें तेन्ना तांणी ते लॉज रेसिंड केले. So हांव सांगूंक सोदतां, if treasury doesn't want to listen to you, opposition can only cry, can shout, can disturb the Lok Sabha proceedings. First time आमी पळयलें की proceedings were disturbed by the treasury. आमी इतले तेंप आतां MP आसात, इतले तेंप आमी पळयतात, because it is the job of the treasury to maintain the working of the parliament. पूण हे पावटी ना, आमी बोब मारताल्यात. कित्याक वी वॉन्टेड की बाबा अदानी सगळें पळय चलयता ते कमिशन हें करात म्हूण पार्लमेंटरी. सो ते आयकूंक ना आनी ते मागीर बोब मारताल्यात की राहुलजी तांणी एपोलोजायज करची म्हूण. सो हांव कित्याक सांगूंक सोदतां की फर्स्ट टायम इन द हिस्ट्री ऑफ द पार्लमेंट treasury were disturbing the parliament. पण म्हाका एक सांगा, ओपोजिशन ऑल्सो शूड गेट इट्स एक्ट टुगेदर न्ही सार्दीन बाब. आज अशी परिस्थिती आसा, एक दीस एकटो आतां तुमी JPCची मुद्दो काडलो, जॉयंट पार्लमेंटरी कमिटीचो. एक दीस ओपोजिशनाचो मनीस एक उलयता, दुसरे पक्षाचो मनीस दुसरेच उलयता, काँग्रेस आपली एक मागणी धरून आसा. पण आमकां लक्षांत येता की जाका आमी ओपोजिशन स्पेस म्हणटात, इट इज कंप्लिटली फ्रॅगमेंटेड. हे पावटी ना, हे पावटी मोस्ट ऑफ दम वेर टुगेदर. मे बी एक कोणूय 1-2 नासले जायत. कित्याक सगळ्यांनी जेन्ना आमी वेल ऑफ द हावस येताले, ऑल ऑफ देम पार्टिसिपेटेड. हे पावटी तुमी सांगतात तेन्ना ऑल वेर टुगेदर. मे बी यू सी, ईच वन वॉन्ट टू सर्वायव. ओपोजिशन म्हणजे इट इज नॉट वन पार्टी. सो दे ऑल थिंक हाऊ टू सर्वायव, बट तांगेले ऑल वेर मोस्टली टुगेदर दीस टायम. म्हाका लास्ट 2 क्वेश्चन आनी एक आसा तो, आय नो इट्स अ व्हेरी ट्रिकी क्वेश्चन बिकॉज यू आर इन द काँग्रेस पार्टी, बट सगळ्यांची मत आसा की राहुल गांधी हॅज बीन एट द हेल्म ऑफ 2 लोकसभा इलेक्शन्स. ही वॉज प्रोजेक्टेड एज द फेस फॉर 2 लोकसभा इलेक्शन्स. ही लॉस्ट बोथ द इलेक्शन्स. तिसरी फावटी अशें दिसता की परत तुमी राहुल गांधीकच फेस करपाक पळयतात.
Do you think that's a sound strategy when people of this country has rejected a face twice? See, I don't say people have rejected. पूण म्हाकाय जाय की राहुलजीच हे पावटी फेस ताजीच हें करपाक जाय. कित्याक राहुलजीन हे पाट पडे सावथा सांग नॉर्थीक भारत जोडो केलें यात्रा. सो ताजेर तांणी ह्या सरकाराक एक्सपोज केल्लो आसा. तो आपल्या एक्सरसायजा वचूंक ना. वता थंयसर ही हॅज एक्सपोज देम. मेनी थिंग्स वीच पीपल डिडंट नो तांणी ही यात्रा करून लोकांचे दोड्या मुखार हाडलेलें आसा. सो हे पावटी ही हॅज डन दॅट प्लस ऑपोजिशन हॅज कम टुगेदर. हे पावटी इट वील बी डिफरंट. यू फील दॅट परत तिसरी फावट जर तांकां फेस म्हणून प्रोजेक्ट केले जाल्यार हरकत ना? हरकत ना. म्हाकाय ताका केल्लो जाय. ओके, तुमकां सेम फेस जाय. डोंट यू थिंक स्ट्रेटेजिकली इट इज अ मिस्टेक वेन द रिजल्ट्स ऑफ द लास्ट 2 elections have been completely against him? See, as you said, the strategy has to be changed. Not the face. Not the face. आनीक एरांक सगल्यांक विचारून कितकून या. बिकॉज आनी कोण फेस आहा. थोडे आहात तांकां थोड्या एक्सपिरियन्स आहा जायत. पूण तांची पार्टी कितले आहा ती पळोवपाक जाय न्ही. You understand? So all these factors we have to consider. And मुगे कोंतान आमकां राहुलजीच आमकां प्रोजेक्ट जाल्लो जाय. लास्ट क्वेश्चन हांव जस्ट तुमकां तुमच्या गांवां व्हरून हाडटा आनी परत चर्चिलाचेर येता की चर्चिल बाबा हांवें पयर विचारलें की तूं कुर्तरी वचून मन की बात बी आयकलें चर्चिल बाबान. आनी म्हाका अकस्मात पळयतकीर धक्को बसलो की कुर्तरी वचून आयकल बी म्हणून. जर कितें तर अशें मुखार बी कितें विचार आसा काय म्हण. कुर्तोच्या लोकांनी म्हणपाक लागलो आपल्या पयल्यार आपल्याक कुर्तरी सावन कॉन्टेस्ट करपाक कांय प्रॉब्लेम ना. तर कुर्तरी हो ओरिजिनली तुमचो मतदारसंघ म्हणून हांव विचारतां की अशें जेन्ना चर्चिल बाब म्हणटा की कुर्तोचे लोक आपल्याक आपयतले आनी आपूण कॉन्टेस्ट करपाक रेडी आसतलो, तुमकां कितें दिसता? तो बाणाले काबार जाला. कुर्तोरे कोण पिशे आहाय ते थोडे पयश घेवन थोडे आसताय न्ही पॉलिटिक्सांतू. सी, नोबडी विन्स बाय 100% वोट. करेक्ट. You win by 70, 60, and they 40 पडे हाय. तांतू थोडे 5% वचून ताका पयशे घेवन आपोवपाक जाता. बोयसप म्हणजे जोड न्ही, पिशाय बोयसताय. जिखप म्हणजे आगोड. आनी आपयल्यारय म्हणटा तुमी की कोणी हे अशें करून पयशां खातीर आपोवपी आसतले. ताज्या चड कांय आसपाना. ताज्या कांय आसपाना. हांव इतल्याचेर थांबता. सार्दिन बाब, लायक एवर यू बीन फ्रँक आनी मनांतल्यान आनी काळजांतल्यान उलयलें. थँक्स अ लॉट.